बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावानो बहिणीनो, सोम्याच्या जीवनपणाच्या ह्या दिसा आम्ही सगळी या बापू सक्रामेंतच्या आराधनाक सांगता मेळ्ळे हांव आयला भाग्यवंता खातीर न्हय पूण फातक्यां खातीर म्हणलो आमचो सोमी ह्या बापू सक्रामेंतांत आमचे पासत हजर जाता. ते आमच्या बऱ्या गवळ्याक आमी भोव मोगान स्वागत करुया आनी आमच्या जिविताक आमी भेटोवन दिवया गावन गीत जेजू बऱ्या गवळ्या, जेजू स्वादीक बोळ्या, सर्गींत हांव तूं देवलोय, सोदूंक म्हाका आयलोय. गायनाच्या बुकांत गीत संको K3 पान संको 148 पेज 148 K3.
सुकून गेल्ल्या शेळयां पासत सोदून गेल्ल्या बऱ्या गवळ्या सोम्या जेजू आमचो बरो गवळी जावन ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमच्या पासत तूं हजर जालाय. तुजे परजळीत किरण आमचे तूं फांकून आसाय. तुज्या सरशी तूं आमकां आकर्शीत करून आसाय. आमी अस्कत म्हूण तूं जाणाय सोम्या. आमकां बळवंत करच्याक तुज्या कृपेन भरच्याक आनी आमच्या जिवितांत जी बदलावन गरज आसा ती बदलावन हाडच्याक ह्या पवित्र सक्रामेंतांत सोम्या आमचे पासत तूं हजर जालाय. तुजें वर्तें हजरपण आमी वळखून घेता. तुका आमी नमान करता. तुका आमी प्रणाम करता. तुका आमी वंदिता आनी वाखणता. निरंतरी तुजी महिमा गावन जियोंक आमी आशेता. सोम्या जेजू तुजे सरशी आमी आयिल्ल्या वेळार तूं आमकां कोणाकच पयस करिनाय. आमकां हर एकल्यांक तुज्या मोगान तूं दवरताय. तुज्या कृपेन तूं आमकां नेटयताय. दैवीक सक्तेन तूं आमकां भरताय. हर एक आमच्या अस्कतकायेचेर जैत व्हरोन तुज्या महिमे खातीर जिवचें भाग तूं आमकां फोव करताय. ह्या वेळार सोम्या तुज्या हजारपणांत रावून तुजो तो वर्तो मोग आमी नियाळता. तुवें आमचे खातीर दाखयली ती वर्ती दया आनी खाकूळट आमी नियाळता. आमच्या जिवितांत हर एक दीस हर एक घडी आमकां तुवें तुज्या कृपेन बरोवन सोडून व्हेल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. उपकार तुजो आमी बावुरता आनी तुज्या त्या मोगान सदांच स्थिर रावच्याक तुजी कृपा आमी मागता. तुजो मोग व्हरतो सोमिया. तुजो मोग व्हरतो धनिया. तुजो मोग व्हरतो सोमिया. तुजो मोग व्हरतो धनिया. सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलोय. कशे उपकाराटो हांव तुजो. सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलोय. कशे उपकाराटो हांव तुजो. तुजो मोग व्हरतो सोमिया. तुजो मोग व्हरतो धनिया. तुजो मोग व्हरतो सोमिया. तुजो मोग व्हरतो धनिया. कीर्तन 130 आनी 8 या कीर्तनांत दावीद राय म्हणटा. सरस्परा सगळ्या म्हज्या काळजान तुका हांव अर्घां दिता. तुज्या दुता मुखार हांव तुजी स्तुती गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार हांव सरपडता. तुज्या मोगान विश्वासपणा पासत तुज्या नांवाक हांव अर्घां दिता.
कित्याक तुझें नांव आनी तुझें उतर सक्तांपास तुवें वर्थ केलाय. सम्याचे नांव वाखाणून ताका अर्गां दिवन ताची वडवीक आमी गावया. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुझी वडवी गाथा धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुझी वडवी गाथा धनिया. पिरे शिरेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून काडली. पिरे शिरेंत वळवळच्या लोकांचेर दयाळ जालोय, तांची दुखां तुवें पुसून काडली. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुझी वडवी गाथा धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुझी वडवी गाथा धनिया. वसम्या देवा सदू देव राय सदू राय तरी ह्या बोपो सक्रामेंतांत आमचे पासत तूं हजर आसाय. तुझ्या पवित्र हजरपणांत रावून तुजी स्तुती करचे भाग तुवें आमकां फोव केलाय. आमच्या कश्टा दुखांत, आमच्या पिडेशिरेंत, आमच्या अनुवारांत, जिविताच्या हर एका परिस्थितीन सोम्या तुवेंच आमकां तुज्या वर्त्या कृपेन चलोवन व्हेलाय. तुजी ती वर्ती दया आमच्या जिणेंत आमी वळखून घेता. तुज्या काकू तुजेर आमचे पातयेन आमी थीर करता आनी आमचे जिवीत तुका आमी समर्पण दिवन तुज्या मोगान सदांच रावूंक अत्रेकता. तुझे मुखार सर पडून सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडून सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. देवा देवा सो तू देव, राय राया सो तू राय, मुझे जिनिये सोम्या तू म्हाका जाय. देवा देवा सो तू देव, राय राया सो तू राय, मुझे जिनिये सोम्या तू म्हाका जाय. तुझे मुखार सर पडून सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडून सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझो मोग वर्तो सोमिया, तुझो मोग वर्तो धनिया. तुझो मोग वर्तो सोमिया, तुझो मोग वर्तो धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुझी वडवी गाथा धनिया. तुका अर्गां दिता सोमिया, तुझी वडवी गाथा धनिया. तुझे मुखार सर पडून सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सर पडून सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. हालेलुया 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 हालेलुया
सोमिया होगळाप तुका सोमिया स्तुती तुका सोमिया वंदन तुका सोमिया आराधन तुका सोमिया हालेलुया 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 सोम्या जेजूच्या हजरपणात रावून ताची स्तुती गावन ताका अर्गां दिवन ताचें आराधन आमी करता आसतना सोम्या आमकां ताच्या पवित्र आत्म्यान अभिशेक करता. ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर एक नवें जिवीत जिवचें भाग तो आमकां फावो करता. एजेकियल प्रवादी मुखांतर सोमी उलयता 30 वसवरांत 20 वळींत हांव तुजें फातराचें काळीज काडटलो आनी तुका एक मासाचें काळीज दितलो. हांव तुजे थंय एक नवो थीर आत्मो घालतलो. आमचें तें आसलें फातराचें तें काळीज धारून आसलें तें काळीज आमचे सुखुशी करचें तें काळीज सम्याच्या आज्ञाक उपादेसा विरोध वेचें तें काळीज ह्या संवसाराच्या वडण्याक वंदवण्याक भुलवण्याक भली जावन जेवचें तें काळीज आमचो सोमी काडून आमकां मासाचें काळीज दिवंक शेता. कनवळ्याचें दयाळ्याचें दिनपणाचें सोंसणिकायेचें मैपासाचें खालतेपणाचें काळीज सोमी आमकां दिवंक शेता आनी ह्या खातीर ताचो आत्मो तो आमकां दिता. त्या सत्म्याक आमी तानव्या ह्या वेळार हर एक आमची अस्कत काय आमचें उणेपण कितें सगळें आमच्या जिवितांत आमकां वायटाक पातकाक परत परत व्हरचे संगती आसात ते हर एक ह्या वेळार सोम्याक आमी समर्पण दिवया. पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारूं सांगया म्हजे तें जिये पवित्र आत्म्या सदांकाल जिये देवाच्या आत्म्या म्हजे तें जिये मौन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर काळीज म्हजें खालतें कर जिवीत म्हजें भळें कर. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको J18 पान संको 141. मुझे तैजिए पवित्र आत्म्या मुझे तैजिए पवित्र आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या सदा काळजिये देवाच्या आत्म्या मुझे तैजिए
मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये ये पवित्र आत्म्या मुझे मोहन तू निथळ कर ये पवित्र आत्म्या मुझे खालीस तू निर्मोल कर निथळ खालसान निथळ मनाने देवाचे आराधन करू स्तुती गावंक तू म्हाका इथे कर जिवीत मुझे भळें कर ये पवित्र आत्म्या जिवीत मुझे भळें कर मौन मुझे नीतळ कर चिंता मुझे निर्मूळ कर मौन मुझे नितळ कर चिंता मुझे निर्मोल कर काळीज मुझे खालते कर जीवित मुझे भोळे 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 कर मुझे ते जिये पवित्र आत्म्या मुझे ते जिये पवित्र आत्म्या सदा काळजीये देवाच्या आत्म्या सदा काळजीये देवाच्या आत्म्या मुझे तेजिये मुझे तेजिये मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये आमच्या कुडीच्या हर एका विश्वाक पवित्र आत्म्याक आमी समर्पण दिवया जे कितें आमी आमच्या दोळ्यांनी पळयता जे कितें आमच्या कानांनी आमी आयकता जे कितें आमच्या तोंडांत आमी उलयता हर एका वेळार पवित्र आत्म्या समोर आमी दवरया जर आमच्या दोळ्यान नाका जाल्ले पळोवन आमी आमचे दोळे भ्रश्ट केल्ले आसात जर आमच्या कानान आमी नाका जाल्ले सकट आयकून आमचे कान शुद्ध जाल्ले आसात जर आमच्या तोंडान हांव नाका जाल्ली उतरां उलोवन आमकां समी अपवित्र केल्ले आसा तर ह्या वेळार पवित्र आत्म्याक आमचे कुडीचे हर एक विश्व आमी समर्पण दिवया मागे आमी पवित्र आत्म्या लागीं दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दी कानान म्हज्या उतरांक घाल मनान म्हज्या जन्वाय घाल ह्या मुखार तुका मानवची चिनी जियो हे पवित्र आत्म्या म्हाका बळवंत कर म्हणून पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया दोळ्यांक मुझ्या दिश्ट दी जिबेक मुझ्या लागम दी दोळ्यांक मोजा दिश्ट दी जिबेक मोजा लगाम दी कानान मुझ्या उतरां घाल मोनान मुझ्या जानवाय घाल कानान मोजा उतरां घाल मोनान मोजा जानवाय घाल कानान मुझ्या उतरां घाल मोनान मुझ्या जानवाय घाल कानान मोजा उतरां घाल मोनान मोजा जानवाय घाल मुझे तेजिए मुझे तेजिए मुझे थंय जिये मुझे थंय जिये आमच्या हाता पांय संवसो हर एक वावरू या वेळार आमी पवित्र आत्म्या भेटून दिवया कितें सक्कर दिसपरत वावर आमी करता आमची जबाबदारी आसा हर एक पवित्र आत्म्याक आमी समर्पण दिवया हर एक आमचो वावर आमी खऱ्या मनान खऱ्या खालसाण करूं सोम्याक मानता तसलो तो करूं कितें आमची जबाबदारी आसा ती आमी बऱ्या तरेन करूं प्रामाणीकपणी करूं आनी मुखांतर आमचे जिणी सुफोळ करूं पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया हातांक म्हज्या बोळ दी कामाक म्हज्या फोळ दी
पायांक म्हज्या सांबाळून व्हर जिणी म्हजी सुफोळ कर म्हणून आमी पवित्र आत्म्याक उलो मारया. हातांक म्हज्या बळ दी, कामांक म्हज्या फळ दी. हातांक म्हज्या बळ दी, कामांक म्हज्या फळ दी. पायांक म्हज्या सांबाळ व्हर जिणी म्हजी सुफळ कर. पायांक म्हज्या सांबाळ व्हर जिणी म्हजी सुफोळ कर. पायांक म्हज्या सांबाळ व्हर जिणी म्हजी सुफळ कर. पायांक म्हज्या सांबाळ व्हर जिणी म्हजी सुफोळ कर. म्हजे थंयची पवित्र आत्म्या, म्हजे थंयची पवित्र आत्म्या सदां काळजी देवाच्या आत्म्या. सदां काळजी देवाच्या आत्म्या. म्हजे थंयची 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 म्हजे थंयची. सोमी आमच्या काळजांत आमचे लागीं उलयता. ताचो ताळो आमी आयकुया. सोमी आमचे लागीं उलयता आसतना तो आमकां जिणी एक जोगतें मार्गदर्शन दिता. प्रत्येक जावन आमच्या जिणेंत खंयची दिशा आमी गजय, खंयच्या वाटेन आमी समका जाय म्हणून तो आमकां सांगता. मात्र न्ही आमचे हर एक निर्धार आमी सारक्या रितीन करूंक, बरे निर्धार आमच्या जिवितांत करूंक तो आमकां प्रेरणा दिता. तो सोम्याचो ताळो आयकूंक आमचे काळीज आमचें मन आमी उगडया. आज सोमी आमचे लागीं उलयता सामार्काच्या वंजलातावन अवस्वर्येक वाक्य 14-15 ओळ. Gospel of Mark chapter 1 verses 14 and 15. सुवांक तरण बंदेन घाल्ल्या उपरांत जेजू गलिलयांत येवन देवाच्या राजाची सुवार्ता परगट करूंक लागलो. तो म्हणटालो, वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. वेळ भरती जालो, देवाचें राज लागीं पावलां, पातकी जिणी बदला आनी बरी खबर सतमाना. देवाचें उतर हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, प्राजिताच्या ह्या कृपेच्या काळार आमी आसाव आनी सुमार 40 दिसांचो हो कृपेचो काळ हाच्या अर्धहांतार आमी लागीं लागीं पावल्या. 3 हप्ते आमी लागीं संपयता आनी 3 हप्ते आमकां मुखार उरल्यात. आनी ह्या संदर्भार सोम्याच्या हजरपणांत आज रावून ताणें आमकां दिल्लो तो उलो प्रत्येक जावन ह्या प्राजित्या काळार कशें आमी
स्वीकार केला. कसली मेटां आमच्या जिवितांत आमी काडल्यान त्या दिशेन म्हणल्या विशयान थोडो आमी नियाळ करया. एकापूर बायचे मागणे अल्कोहोलिक एनोनिमस ह्या ग्रुपान सडा वचून उपयोग करचे आसले ते मागणे तुमी आयकला सांग पुरो. त्या मागण्यांत अशें आमी मागता, लॉर्ड गिव मी द सेरेनिटी to accept those things in my life which I cannot change. Lord, give me the courage to change those things which I can. And above all, Lord, give me the wisdom to know the difference between those things which I can change and which I cannot. कितल्या पुरबाची उतरां पळय मोगाच्या भाव भयणीनो, देवा लागीं आमी मागता कितें म्हूण मागता, जे संगती म्हज्या जिवितांत म्हाका बदलूंक असाध्य ते स्वीकार करूंक म्हाका तुजें बळ जाय. जे संगती म्हज्या जिवितांत हांव बदलूंक शकता ते बदलूंचे खातीर बदलूंक सारकें मेटां काडचे खातीर म्हाका खरेपणी तें धैर्य दी. मात्र न्ही कितें हांव बदलूंक शकता कितें बदलूंक शकना हाचे मदें तफावत समजोवची ती जाणवाय समजून म्हाका दी. म्हज्या भाव भयणीनो, जिणी बदलाप म्हणटा आसतना एक सत आमी वळखून घेवचें. आमच्या जिवितांत आमी बदलावन आशेत, हर एका मनशा बदलावन जाय. पूण ह्या काळार प्राजिताच्या विशेषच्या काळार कसल्या संगतींत आमच्या जिणेची बदलावन जाय आनी कशी ती जाय म्हणल्या विशयांत आमी समजून घेवचें. बदलावणे खातीर बदलावन न्ही, पूण नीज खरी बदलावन ती कसली. म्हज्या भाव भयणीनो, आमी रोमाघरां बरयल्लें पत्र काडलें जाल्यार थंयसर 12वा स्वर आमकां सांगता. 12वो स्वर पयली आनी दुसरी ओळ. रोमाघरां बरयल्लें पत्र 12वा स्वर पयली आनी दुसऱ्या वळेंत, देवान आमचे वय दाखयल्ले व्हड खाकूळ तिसो उडास काडून तुमचे लागीं हांव प्रार्थिता. ताका मानता तसले एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पून दिजय. हें जावं तुमचें आत्मीक बलिदान. आनी मुंदरसून तो म्हणटा, ह्या संवसाराची साल तुमी आदारिनाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावं, तुमचे जिणेचेंच रुपांतर जावं. तुमचे मनां नवी जावं म्हळ्यार तुमचे चिंताप नवें चिंताप मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत येवंक जाय म्हणटा देवाचें उतर. तवळ कितें जातलें, तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजून घेतल्यात. कितें देवाक मानता तसलें तो तुमी समजून घेवंक शकतल्यात. तुमचें चिंताप तुमचें मन नवें जाल्ल्या वेळार. आनी ह्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी बदलावन आमच्या चिंतपान आसा जंय जें चिंताप आमकां देवाची खुशी, देवाची योजना, देवाची मांडावळ आमकां चड आनी चड समजून घेवंक आदार जाता, तसलें चिंताप आमचें जायचें. त्या चिंतपाच्या कुशीक आमच्या मनाची बदलावन आमी हाडूंक फुडें सरसाय. एफेसकारां बरयल्लें पत्र आमी काडलें जाल्यार मोगाचें न्हू, थंयसर आनी गुंडायन आमकां ह्या बदलावे विशयान म्हळां. देवाचें उतर सांगता, तुमची आदली साल सांडून आपल्या खोट्या वंदवण्या वरवीं
तुमकां नासाक वनपा वयता तें पोरणे व्यक्तित्व तुमी काडून उडयचें. चिंताप म्हाका नवें जाय जें म्हूण रोमाघरांक पत्रां सांगता तर हांगा एफेस घरांत बरलें पत्र 4 20 आनी 2 वळेतावन आमी वाचता तुमकां नासाक व्हरता तसलें तें पोरणे व्यक्तित्व काडून उडयचें. जें व्यक्तित्व आमकां नासाक व्हरता, वायटाक व्हरता, पातकाक कारण जाता, आमकां अपवित्र करता, जिणे सलवणी हाडटा, तें व्यक्तित्व काडून उडयचें. काडून उडयला मात्र पावना आनी थंयसर व्यक्तित्व पोरणे नासाक व्हरचें काडून उडयतना कितें जाय जाय 20 आनी 3 वर्स सांगता तुमचें अंतस्करण आनी तुमचें चिंताप नवें जाय जाय. हांगासर सांगलां म्हाका अंतस्करण नवें जाय जाय. चिंताप मात्र न्ही, अंतस्करणी म्हूण थंयसर सांगलां. कित्याक म्हाका सभारपोटी आमचें अंतस्करण धाड्डें जाता, परत परत पातक आदरल्या वरी मोगाच्या बाबनीनो आमच्या अंतस्करणाचो तो थाळो, देवाचो तो थाळो आमी आयकूंक शकना. अंतस्करण धाड्डें जाता, बिकम्स अ डेड कॉन्शियन्स. देव आमकां मोगाच्या बाबनीनो जोगतें मार्गदर्शन दिता आमच्या अंतस्करणा मुखार. तो आमचे लागीं उलयता. ताचो थाळो आमी दिसपरत आयकत आसतना मोगाच्या आमच्या जिणेची ती दिशा आमी सारके रितीन वचोंक मात्र न्ही, आमच्या जिणेचे निर्धार आमी सारके करूंक आमकां साध्य जाता. पूण केदाळा आमच्या अंतस्करणाचो थाळो आमी आयकना, आमी चड आनी चड वायटाक पातकाक वळोवंक जाता. आनी ह्या वरी म्हणटा देवाचें उतर तुमचें अंतस्करण चिंताप नवें जाय जाय आनी देवाचें प्रतिरूप करून आशिल्लें नवें व्यक्तित्व म्हणजे जिवनान दिसता तें नितीवनपणाचें आनी देवभक्तीचें नवें व्यक्तित्व तुमी नेसा जाय. जिणेंत बदलावान मोगाचें म्हळ्यार एक नवें व्यक्तित्व थंयसर 2 तरांचें म्हूण सांगलां, देवभक्तीचें आनी नितीवनपणाचें. हें नवें व्यक्तित्व आमचें थंय देव पळोवंक आशेता मोगाच्या बाबनीनो. आनी ही बदलावन आमच्या जिवितांत जाय जाय. सांग पावलान कालात घरां बरलें पत्र वाचलो जाल्यार 16 वळेंत आमी थंयसर वाचता क्रिस्तात 15 वळें आमकां सांगता क्रिस्तात सुनाती उपकारना असुनाती उपकारना उपकारता एक नवें रचन मात्र. म्हणजे म्हाका भायल्यान आमी सरावळ तराचें बदलावन हाडूंक प्रयत्न करता. आमच्या भायल्या रुपांत जांबरो थोडे जाण खाड सोडटात या केस वडयतात आनी कितें विविध तरांचे म्हाका ड्रेसा मुखांतर बायल्यान आमी दुसरें दिसूंक साध्य आसा. पूण म्हाका खरी ती बदलावन आमच्या जिविताची आमच्या चिंतपांत, आमच्या व्यक्तित्वांत, आमच्या अंतस्करणांत ती बदलावन देव आशेता. आनी ती बदलावन आमी कशी करची, असले बदलावन आमच्या जिवितांत देव आशेता तर ती कशी हाडची. म्हाज्या बाबनीनो एक सत आमी वळखून घेसाय. मनीस अस्क जाल्या वरवीं आपल्या सक्तेन जी बदलावन देव आमचे थंय आशेता ती हाडूंक शकना. आनी ह्याच खातीर सरस्पो देव आमकां सांगता एजेकियल प्रवादी मुखांतर हांव तुजें तें आसलें तें पात्राचें काळीज काडटलो आनी तुका एक मासाचें काळीज दितलो. म्हाज्या बाबनीनो बदलावन देव आमच्या जिवितांत हाडूंक आशेता. एक हार्ट सर्जरी देव आमकां करूंक आशेता. आमचें थंय फातराचें काळीज हांव काडटा आनी मासाचें काळीज तुका दिता म्हणटा तो. म्हाका आमी जाणा हार्ट सर्जरी कोणाची जाय तर ती ताकाच करूंक जायना. तो कितलो व्हडलो दाक्तेर जाल्यार नवार्दी कितलो तो जालो जाल्यार ताका ताचीच हार्ट सर्जरी करूंक जायना. आनी काय दाक्तेरान ती करूंक जाय. आमचें थंय नवें व्यक्तित्व रचून जाय तर एक नवें काळीज आमचें थंय उतर जाय तर एक नवें चिंताप, नवें मन, नवें अंतस्कर आमचें थंय जाय तर मोगाच्या बाबनीनो देवच आमचें थंय हें करूंक आशेता. आनी हें करूंक देवाक आमी अवकाश करून दिसय. हांवच तें करूंक जायना म्हज्या बळान, पूण देव तें करूंक शकता. म्हणल्यार सत हांवें वळखून घेवन म्हजें जिवीत हांवें देवाक समर्पून दिवंक आसा. म्हाका एक हार्ट सर्जरी जाय म्हणटा आसतना दाक्तेर पयलें सांगता
आणि तुजे सर्जरीचे प्रोसिजर ह्या रितीन आसतली म्हणून तुका एक अनस्थेशिया दिवंक आसतलें पयलें तयार करूंक आसा तुजे सकड पॅरामिटर सारकें आसात घे नांगी पळोवंक आसा आनी सकड नॉर्मल आसा जाल्यार अनस्थेशिया दिवन तुका मोस सुकयतली आनी त्या उपरांत मोस सुकयल्या उपरांत तुका इतल्या वरांची सर्जरी आसतली इतल्या वेळ तुका मोस सुकयली आसतली उपरांत कॉन्शियस जाताय आनी भलायकी बरी जातली म्हूण सकड तूं पयलो विवर्सून सांगता आनी म्हाका बाबनीनो देव आमच्या जिवितांत ती नवेंपण हाडूंक हाडटा आसतना आमकां सगळे संगती कळीत करता खंयची निर्धार आमच्या जिवितांत आमी घेवचें खंयच्या दिशेन आमी मुखार वचूंक जाय कसले संगती आमच्या जिवितांत आमी पयस करी जाय कसले संगतीचे सड आमी गमान दी जाय हे सकड मोगाच्या बाबनीनो देव आमकां कळीत करता आमच्या अंतस्करणांत तो आमकां जागयता ते आमी समजून घेवन मोगाचें न्हू देवाक त्या उतराक ताच्या थाळ्याक आमी खालतीमान घालून आमच्या जिविताक आमी भेटोवन दिता आसतना ते नवेंपण आमच्या जिवितांत ते वाडूंक शकता तर मोगाच्या बाबनीनो आज आमी वाग्यां ती कृपा मातसो मेस्त पासत हो वर्तो काळ आमकां फावो जाला आनी वर्ता काळांत आमी अर्द वांटो दळूसू लागीं लागीं खर्चिला जर तर तो फळादीक रितीन आमी करचो ना तर आज मोगाचें आमी निर्धार करया आमच्या सोम्या मुखार जे बदलावन तो म्हज्या जिवितांत हाडूंक आशेता ती बदलावन ताणें हाडच्याक संपूर्ण तरान हांव म्हजो सहकार दिता आमचो संपूर्ण सहकार सोम्याक आमी दिता आसतना वर्ते अजापा विस्मीत आमच्या जिवितांत करतात नवेंपण आमच्या जिवितांत सोमी हाडता क्रिस्त थंय जो कोण जियेता तो एक नवी रचना म्हणटा देवाची उतर पोरणे तें सगळें गेलें आतां सगळें नवें जालां तें नवेंपण आमच्या जिवितांत सोम्यान हाडच्याक ताची दया ताची काकूल्त ह्या वेळार आमी मागया दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्कत जाल्ल्या म्हाका तूं म्हणून सोम्याक आतां आमी उलो मारया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्कत जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्कत जाल्ल्या म्हाका तूं सो सूर्य तू सोम्या कृपेचो सागर तू धन्या तुझ्या रक्तान तू म्हाका धुवन खाड तुझ्या उतरान सोम्या तू म्हाका नितळ कर काकुतीचो सूर्य तू सोडवोन दारा कृपेचो सागर तू पोदवेदारा काकुतीचो सूर्य तू सोडवोन दारा कृपेचो सागर तू पोदवेदारा धुवन काड तू म्हाका तुज्या रक्तान धुवन काड तू म्हाका तुज्या रक्तान नितळ कर म्हाका तुज्या उतरान नितळ कर म्हाका तुज्या उतरान दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्कत जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखय ये जेजू पातकी जाल्ल्या म्हजेर तूं सुटका लाभय ये जेजू अस्कत जाल्ल्या म्हाका तूं सोमी आमचो कोणाकच आमकां पयस करिना ताची दया ताची खाकूळट आमी मागता आसतना वर्त्या
रीती ताची दया आमचे तो दाखयता ताचे खागोलच्या नदरेन तो आमकां चलोवन व्हरता ह्या वेळा आमच्या जिवितांत कितें सकट अस्कत काय आसा कितें सकट उणेपण आसा कितें आमकां परत परत वायटाक पातकाक व्हरता कसले सकट खाळोवपाची संगती आमकां दोसतात आमच्या जिवितांत ते हर एक सोम्याक आमी समर्पण दिवया सोम्या हर एक म्हजे अस्कत कायचे म्हजे उणेपणाचे पातकाच्या बांदपासाचेर हांवें जैत व्हरून सोम्या तुजे तें सुटकेचे जिवीत तूं म्हाका फोव कर सोम्या नवे काळीज नवे मोहन तूं म्हजे तेरस सोम्या दिताय तूं सर्वा तुजो आधार पावताय तूं सदांच कश्टा वेळार दिताय तूं सर्वा तुजो आधार पावताय तूं सर्वा कश्टा वेळार हात उबार आयला तुजे मुखार हात उबार आयला तुजे मुखार वेंगंदन म्हाका कर तूं सलवार वेंगेंदन म्हाका कर तूं सलवार दया दाखये जेजू हातकी जाल्ल्या मोजेर तूं सुडखला बये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखये जेजू हातकी जाल्ल्या मोजेर तूं सुडखला बये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं सोम्या जेजू तुवें म्हळें संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतलीच पूण धैर्य घेया भिये नाकात हांवें संवसाराचें जैत वेलां सोम्या आमकां हर एकल्यांक शांती समाधानी जिवच्याक तुजी कृपा तूं आमकां बसयताय सभात्राचें समाधान आमच्या जिवितांत आसा आमच्या कुटुंबा जिवितांत सभा संगती आमकां दोसतात कुटुंबा संघामध्ये मनस्ताप आसा नाबक्षणाचो स्पिरीट आसा राग द्वेष हगे असले संगती आमकां दोसतात सोम्या ह्या बांदपासां सोम्या आमकां सुटका तूं लाभय तो मोगाचो संतोष आमच्या कुटुंबांनी सदांच अनुभव करूं शांती समाधानी सोम्या आमी जियो सर आमच्या कुटुंबा संध्याक सोम्या तुज्या कृपेन तूं बरें शांती सोकुवर तुनसू सोम्या मोगाचे भंडार तुनसू धन्या शांती सोकुवर तुनसू सोम्या मोगाचे भंडार तुनसू सोम्या माफ मागोंक आयला तुजे सरशी माफ मागोंक आयला तुजे सरशी करूंक आशेता तुजी खुशी करूंक आशेता तुजी खुशी दया दाखये जेजू हातकी जाल्ल्या मोजेर तूं सुडका लाभये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखये जेजू हातकी जाल्ल्या मोजेर तूं सुडका लाभये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं आमचे सवार त्या सवासात गरजो आसात सबार आमकां मागोंक सांगला मागणी आमी बसयला त्या घरी एकल्यान सो आमी आवळी उडास करया सबार कडेन संवसारांत अशांती आसा
युक्रेना सगळें चलोवन आसा. सभा देशांनी परिस्थिती मस्त पाड आसा. आमच्या देशांनी सबार कडेन विविध तरावळ तराचे समस्या आसात. हर एक आमच्या सोम्याच्या पांयातले आमी समर्पण दिवया. स्वामी आमकां ताच्या पवित्र रक्ताच्या संरक्षणाखाल दवरून चलोवन व्हरता. ताणें वारयल्लें तें रगत, त्या रक्ता मुखांतर ताणें आमकां सुटका जोडून दिल्या. त्या पवित्र रक्ताच्या संरक्षणाखाल आमी रावता आसतना कसलेच संवसारी सकत आमचे जैत व्हरूंक शकची ना. म्हळ्यार सत ह्या वेळार आमी ओळखून घेवया सोम्या समोर. आनी आमचेर, आमच्या कुटुंबाच्या सदस्यांचेर ह्या वेळार सोम्याच्या भोव पवित्र आनी अमूल्य रक्ताचें संरक्षण आमी मागया. सोम्या जेजू, तुज्या भोव पवित्र आनी अमूल्य रक्ताचेर हांव परिपूर्ण विश्वास दवरता. तुज्या अमूल्य रगत म्हजेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सदस्यांचेर तकले थावन पांय तळा पर्यंत शेणावन आमच्या कुटुंबाचेर संपूर्ण संरक्षण आज हांव जोडून घेता. सोम्या जेजू, तुज्या भोव पवित्र रक्ताच्या सक्तेन म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक सर पिडेंतलें, सर वायटांतलें, सर विघ्नांतलें आनी अनवरांतलें, पातकांतलें, सैतानाच्या आनी दुस्मनाच्या पासांतलें, आकस्मीक नातायर मरणांतलें आनी कितें तुज्या सर्गींच्या राजा विरोध वेता त्या सर्व संदर्भांतलें तूं म्हाका राखून व्हर. सोम्या जेजू, तुज्या अमोलीक रक्ताच्या बळान आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तुजी जनवाई, तुजी गिन्यान आनी धैर्य म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक तूं दी. सोम्या आमचो भावार्थ तूं थीर कर, आमचो भरवोसो तूं घट कर. तुजें उतर आयकूंक, तुजें उतर वाचूंक, तुजें उतर समजून घेवंक आनी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जियोंक जाय आसली कृपा आनी सकत सोम्या तूं आमकां दी. सोम्या जेजू, आमच्या जिणेंत तुजी खुशी सदांच जाणा जावंक आनी तुज्या खुशे प्रकार तुजो आनी पेलाचो निस्वार्थरान मोग आनी सेवा करून जियोंक तूं आमकां फोव कर. अशें संवसारी पयन काबार जातास सरकार सस्नीक सुख म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांक तूं फोव कर म्हणून सोम्या तुजे लागीं हांव परतून मागता. आमेन. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वखणी तुका जेजू. आमच्या कुटुंबाच्या सदस्यांक नामा सोमेश सांग ह्या वेळी सोम्याच्या त्या अमूल्य रक्ताच्या संरक्षणाखाल आमी दवरया. आनी सोम्याक आमी सांगया, तुज्या रक्तान सोम्या नितळ म्हाका कर, तुज्या रक्तान सोम्या निर्मळ म्हाका कर, तुज्या रक्तान सोम्या पवित्र म्हाका कर म्हणून खालतेपणी सोम्या लागीं आमी मागया. तुज्या रक्तान सोम्या नितळ म्हाका कर, तुज्या रक्तान सोम्या निर्मळ म्हाका कर, नितळ म्हाका कर, निर्मळ म्हाका कर.
माखाक निर्मळ माखाक तुझ्या रक्तान सोम्या पवित माखाक तुझ्या रक्तान सोम्या पवित माखाक पवित माखाक पवित माखाक पवित माखाक पवित माखाक तुझ्या रक्तान सोम्या पवित माखाक तुझ्या रक्तान सोम्या पवित माखाक समेचे आशीर्वाद या वेळा घेऊन कमी तयार जाऊया त्याचे आशीर्वाद घेऊन कमी येत असताना एक निर्धार आम्ही करूया या वेळा रे समेच्या हजारपणांत जे कितें बदलावन म्हज्या जिवितांत सोमी आशेता ते बदलावान हाडूंक हांव म्हजो संपूर्ण तरान सहकार सोम्याक दिता आनी तो सहकार आमी संपूर्ण तरान दिवच्याक सोम्याची कृपा आमी मागया ताचे आशीर्वाद आमी मागया प्रार्थुया हे देवाविची सक्रामेंता खाल तुझ्या कश्टांचो मरणाचो आनी पुनः जिवंतपणाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय तुझ्या सर्वनेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगास सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आनी ह्या मुखान तुवें आमकां जोडून दिल्ली सोडवून आमी आपणावंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससना आपची तकली बगावन वा सादे जाला सस्तांगी प्रणाम करून सोम्याचे आशीर्वाद स्वीकार करया Alleluia.